You are watching Goa TV 24. 3 तारखेक जी बायट दिली मुख्यमंत्र्या समोर त्या दिसा तो सांगता की धोणांक लागून हो सगळो इन्सिडंट घडलो. मागीर तो सांगता म्हाका लागून इन्सिडंट घडलो. आता तो सांगता गव्हर्नमेंट यंत्रणेक लागून इन्सिडंट घडलो. प्रत्येक दिसा तो प्रत्येक हेचेर जे घालताय पळय ते चुकीचें आसा. तर अशा तरेचे म्हणजे एक आपलो आतां चामडी वांटोवपा खातीर न्हू त्या तरेन लोकांचेर आरोप करून आपूण कसो हेतून साल्वार जातलो अशा तरेचे सगळे प्रयत्न आसात. कालची जी मिटींग आसा ती सुद्दां तेणी अशा तरेन अरेंज केलेली की आतां आपूण हेका खंय तरी धडो शिकयतलो म्हणजे म्हाजें नांव घालून ताणी हेचेर कारवाई करतलो म्हणून हांवें ताका सांगलें तुजी मिटींगूच सगळी जी मिटींग आसा पळय ती बेकायदेशीर आसा. हेचें कारण अशें आसा की सत्यशोधन समितीन पान नंबर 21 डायरेक्शन दिल्लें आसा की हो गुन्हेगार आसा म्हणून मॅनेजिंग कमिटी गुन्हेगार आसा तेचेर एक्शन घेवपाक जाय म्हणून डायरेक्शन दिल्लें आसा. ज्या वेळाचेर आनी एफआयआर जाल्लेली आहा तेचेर कमिटीचेर एफआयआर जाल्लेली आसा. कोर्टान स्पश्टपणे म्हटलेलें आहा ह्या तरेचे हार्मफूल जे समज जर तर मॅनेजिंग कमिटी आसा जाल्यार तेंच्यांनी रेजिग्नेशन दिवपाक जाय. रेजिग्नेशन दिवं नाल्यार तेका काडपाक जाय. अशा तरेचे प्रोविजन आसतना आमी आमच्या देवस्थाना खातीर देवस्थान बरें चलपा खातीर तेणी राजिनामो दिवन फुडलें जें कितें आसा पळय तें वेवस्थीतपणे चलोवपाचो हें करपाक जाय न्ही तेणी तो करपाक तयार ना. कित्याक लागून तुजे कडेन जात्रा जावपाक करून घेवपाक तुजे कडेन शक्य जाली ना. जात्रा करून घेवपाची तयारी करपाक लागून तुवें कितें केलां तें सगळ्या लोकांक खबर आसा. तें हांवें सांगपाची आनी गरज ना. आनी तेका लागून अशा तरेचो इन्सिडंट घडलो आनी तेचे खापर तूं दुसऱ्याच्या माथ्यार मारता ही मोठी चूक आसा. हाच्या फुडें तेचें बेकायदेशीर कार्य आमी खंयचेच खपोवन घेवपाचें ना हें ठरयल्लें आसा. आनी आयज तुमकां ज्या प्रमाणे बाकीच्या म्हाजनांनी सांगलेलें आसा हेची सत्य परिस्थिती हो करपाक सोदता कितें ज्यो सायनी मारता तो जो दुरुपयोग करता तो दुरुपयोग आतांच्या बाकीच्या म्हाजनांनी तुमकां दाखोवन दिलेले आहा. सगळे जाण हांगासर येवपाक शक्य नासल्या कारणान हे इतल्याच म्हाजनांनी हांगासर आपले रिप्रेझेंटेशन्स दिल्लेले आसा. पुणाची गोविंद गांवकर शिरगांव मानसवाडा. सो बेजिकली हांव वन ऑफ द म्हाजन आमची जी मिटींग जाल्ली लास्ट संडे सो ते मिटिंगेन तेंच्यांनी सांगलें की वेरियस ठराव म्हाजनांनी पास केल्या म्हणून आनी भितरलो मेन जो तांकां तेंची गेम प्लॅन जी आसली अशी आमकां दिसता की थंयच्यो पयलीं सायनी घेवपाच्यो सगळ्या म्हाजनांक आपण तेंच्यांनी पयलीं सायनी घेतल्यो आनी तेजेर वेरियस डिस्कशनां जालीं जी फायनान्शियल एड दिवपाक ते सगळे म्हाजनांनी डिस्कस केले तेजेर आमी एप्रुवल केलें. पण भितर एक जे थोडे जे ठराव घातले तेंच्यांनी तितून कितें घातलें की म्हाजनांनी ठरयलां की कमिटीक ब्लेम करपाचें ना म्हणून आनी हें सगळो ब्लेम गव्हर्मेंटाचेर आनी म्हाजनाचो फूल सपोर्ट हें असो ठरावूच जावं ना. नाव हें डिस्कशन जालें मे बी जालां जाल्यार एक लायनीचें डिस्कशन जालां आनी तेजेर हेणी विरोध केलो निलेश आमचो दिलेश गांवकार. सो बेजिकली हें फेक घातला तेंच्यांनी आमकां मिसगायड केलें आनी आमकां आमच्यो सायनी मिसयूज केल्यो तेंच्यांनी हें सगळें करून. आनी बेजिकली हे तेंच्यांनी ही जी गेम केल्ली सगळी आमकां सांगलें की ही जात्रेचो हिशोब करूं जो जे पयशे येयल्या जावं कितें भांगर येयल्या जो हिशोब सांगता. जेन्ना तांकां क्वेश्चन केलें आमी तुमचो हिशोब दाखया म्हणून तेंच्यांनी एक फिगर हाडून दाखयलो आमकां XYZ कितें आसा तो एक फिगर आमचो जात्रेक इन्कम इतलो येयला पण आमी तांकां विचारलो एक्सपेन्स कितलो जालो तो दाखय ती बिलां येवना म्हणटा. दुसरें विचारलें भांगर कितलें येयला तें सांग भांगराचें तें म्हणटा अजून आमी अकावंट करूंक ना. सो बेजिकली मिटींग अकावंटाची आसली आनी हें सांगता की तेंचे कडेन आन्सरां ना म्हणून. सो बेजिकली हें टोटल फेक आनी आमकां हें मिसयूज केलें आमच्यो ह्यो सगळ्यो सायनी आनी हें सगळें मागीर तेंच्यांनी प्रेस घेतला आनी सांगता की म्हाजनाची मिटींग जाली आनी आमकां क्लीन शीट दिली म्हणून आनी सगळो ब्लेम गव्हर्मेंटाचेर. हें अशें जावंकूच ना. म्हाजना कडेन डिस्कसूच करूंक ना. हें सगळें फटींग आनी हांवें तांकां ओपन सांगलेलें हें तुमी सगळें कितें केलां ती फटिंगगिरी म्हणून. ह्यो जो कोण आसा हे कमिटीन हे नोटोरियस गुंडान घेवन ऑपरेट करता हे कोण सांगपाक भितालो कित्याक लोकांक भंय आहा तेंचो. कित्याक देवीचें नांव आसा पळय अख्ख्या गोंयान आनी बाकीच्या राज्यांनी आसा भावीक येतात देवतेक उलो मारल्या उपरांत देव ती पावता. पण आमच्या शिरगांवान ही बसबस पुरी केल्या पळय तितून सगळे लोक घुसपाडलेल्या भशेन जाला. फक्त एक पयशांक लागून करता अशें दिसता म्हाका. हे जावंक जायना. ह्यो गोश्टी कोणी करूंक जाय पंचायतीचेरूच ठप्प दवरलेलो आसा. हांव क्लियर नमूद करूंक सोदता की हेच्या फुडें ह्यो गोश्टी जावंक जायना. कितके एका मिटराक बाबा कितके सरकारान फिक्स केला तितकेच पयशे थंय वचोंक जाय.
त्याच्या भायर वचूंक जायना. एका मिटराक 1,000 2,000 5,000 अशें जावं शकना. धंदो घेवन येता बारीक बारीक लोक पोटाक देवीच्या नांवार नांव पिड्ड्यार जाता, गांवाचें नांव पिड्ड्यार जाता. ह्यो गजाली जावंक जायना. हो जो दिनानाथ गांवकार अध्यक्ष आपणे म्हणालो अशें केलें तशें केलें आनी प्रशासनाचेर सरकारी प्रशासनाचेर बोट दवरलें की हेका जबाबदार ते म्हणून. हांवें तेन्ना आक्षेप घेतलो आनी ताका विचारलें आरे बाबा तूं आतां हें जें सांगता पळय तेन्ना तूं जात्रे दिसा दुसरे दिसा सीएमाचें जेन्ना पळय हें आसलें पळय पत्रकार परिशद आसली पळय ते दिसा तुवें कितें बायट दिली तेन्ना तुवें सांगलें आमकां अशें कॉपरेशन मेळटा तशें कॉपरेशन मेळटा प्रशासनाचें सगळे बाजूने आमकां सगळें ठाकठीक सगळें आनी आतां तूं दुसरे भशेन उलयता. एकदां तुमी म्हणटा आमकां सरकारान सगळें कॉपरेशन दिलें आनी सगळें सुरळीत जालें म्हणटा मागीर तुमी परत सरकाराक ब्लेम करता. हय मागीर माझे अध्यक्षाचेर आरोप खंयचो हे अपराध. दुसरी गोश्ट आतां सीएमान आमच्या ऑनरेबल सीएमान डिक्लेअर केलें की स्टेट फेस्टिवल म्हणून हेचेर तुमी आक्षेप घेतात विरोध करतात कितें काय म्हणून.